आमी सद्या पालावले आसा आनी परत एक फावट हांव ही गोश्ट सांगपाक सोदतां, जेन्ना तुमी वोट करपाक वतले तेन्ना 10 फावटी तरी विचार करात की आमी कोणाक वोट करतात. डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना स्वताचो न्ही जाल्यार गांवांत तुमच्या खातीर ज्यो वस्तू जाय त्यो जाल्या काय ना बेजिकांतल्यान सुरू करा. रस्ते सारके आसा, उदक मेळटा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, ह्यो सगळ्यो बेजीक आसा. ताच्या नंतर हेल्थ फॅसिलिटीज, एज्युकेशन फॅसिलिटीज, तुमच्या लिडराचें विजन कितें आसा, जें जालें हेज्या पयलीं काय ना, ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळोवपाची गरज आसा. आमी सद्या पालवले आसा, आमचे बरोबर मानेस आसा. बाई तुमचें नांव? दयानंद न्ही? कांता देसाय. बाय हांव मातसो आतां डेव्हलपमेंटाचेर उलयतात, पूण 2017चें इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना इजिदोर फेर्नांडीस काँग्रेसी टिकेटीचेर निवडून आयले. ताचे नंतर ते BJPन गेले. लोकांक आवडली ही गोश्ट. कितें दिसता तुमकां? ना तशें आवडलें न्हू ती चेंज जावपा जायना न्हू. ते एक फावटी निवडून आयलो तसोच रावपा जाय न्हू. बरोबर. तुमकां कितें दिसता बाई? आमकांय तशें दिसता. एक फावटी एक पक्षान रावलो तेतूंतल्यान रावलो बरें दिसता, नाजाल्यार आमकांय तें वायट दिसता. तांच्यांनी आनी बाकीच्या लिडरांनी डेव्हलपमेंटा खातीर गेलो, विकासा खातीर गेलो. हांगा ही 5 वर्सां विकास जाला तसो? ना व्हडलोसो खास ना. कांय अजून आमकां कांय दिसना विकास. तुमी पळयला बाई तो विकास? कांयच ना. कितें गरजो आसा हांगासरल्यो? कितें तुमकां जाय जें मेळोंक ना अशें दिसता किंवा जावपाक जाय ह्यो गोश्टी? ते रोडाचें डांबरीकरण, लोकांचे जॉब्स आहा ते पयर आतां पयशे घेवन हें केला म्हणटा ते जालां, ते सगळें जालां. रोंग न्हू तें सगळें. रोड बी डांबर जाल्लो ना. सो रस्ते सगळे रस्ते आख्खे गोंयचे खड्डे जे आसा ते पुरयतले अशें म्हटलेले. हांगासर तशें कांय दिश्टी पडना, वयल्यान व्हडले व्हडले खड्डे दिश्टी पडटा. दिसता ना थोडे पुरयला, थोडे हें केला. उरल्या हय थोडे उरला. एम्प्लॉयमेंटा बाबतींत कशें पळयता? अनएम्प्लॉयमेंट आसा हांगासर? कारण म्हाका आयकपाक आयलें की अनएम्प्लॉयमेंट सुद्दां एक मेजर इशू आसा हांगा. आसा खूब आसा. अनएम्प्लॉयड यूथ हय आसा. पूण हांगासर तशें इंडस्ट्रीज बीन तशें कांय ना न्ही हाडूंक? कांय ना.